ब्रिज भूषणाक ब्रिज भूषणाक We want We want Beti Bachao Beti Padhao म्हणपी आमचो प्रधानमंत्र्याच्याच पक्षाच्या फुडाऱ्यान भारतीय चली रेसलरांचेर अत्याचार केला. येदी व्हडली घडणूक जाली, पुराय देश पेटलो, आंदोलनां जालीं. संवसारभरच्या लोकांनी भारतांतल्या खेळगड्यांचे बाबतींत कितें घडटा हें पळयलें, तरी प्रधानमंत्री अजून एक उतर काडिना कित्याक? ताणें दोळे उगडचे, तोंड उगडचें आनी गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय करची, गोंयची हॉकी खेळगडी लॉरेटा डिसोजान उलो मारला. दिल्लींतल्या जंतर मंतरार आंदोलन करपी भारतीय कुस्तीपटूंचेर भाजपाच्या फुडाऱ्यान लैंगीक छळ केला. ताचेर केंद्र सरकार आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौनी बाबा जाला. गोंयांत आम आदमी पार्टीन तांचो निशेध केला. लोहिया मैदानार मेणवाती पेटोवन तांणी केल्ल्या आंदोलनात तांचे दोन आमदारय वांटेकार जाले. भारतीय खेळगड्या चलयांचेर अत्याचार करपी भाजपाच्या फुडाऱ्यांक बेगोबेग अटक करचो, तांणी मागलां. I am Loretta D'Souza. I have represented India in the pre-Olympics in Moscow and also in 76 in between India, Germany and Sri Lanka. We won the tournament and also we played India versus rest of India. So I feel ashamed that our Prime Minister has not opened his mouth in support, because he always says "Beti Bachao, Beti Padhao," but he is not fallen, he has not stuck to his word or he has not shown by example what he is uttering by mouth. Film सिटींतलो सोनी सूद, खेळा वयलो कपिल देव, सेहवाग अशे स्टार खेळगडे फुडें आयले. पूण खेळाडूंचेर जाल्ल्या अत्याचाराचे बाबतींत सुपरस्टार आशिल्ल्या सचिन तेंडुलकराचें तोंड कित्याक उगडना, गोंयकारांक प्रस्न पडला. I request Sachin Tendulkar, please speak. You have a daughter more than the son, and your son is in cricket field. Top cricket class players are come out in support of the wrestlers. So, the only message, please, the celebrities first come out. We are the common people. Nobody knows me. Nobody knows these people in the world. You are the celebrity. You make this world happen. Please. सो आज चीफ मिनिस्टर कित मेसेज दिवपाक सोदिता गोंयकारांक की गोंयच्यो सगळे वुमन जे आहाय, are they safe? Are they safe in your hands? So गोंयांत जरी तरी आज असली गोश्ट जाल्ली जाल्यार सीएम कितें करता आहलो? Should the CM at least voice out and say हें जें आहा तें कंडेम करपा जाय? हो आज हे आख्खे गोंयच्या लोकांक एक क्लियर मेसेज की बीजेपी जरी तरी तेमगेल्या कोणूय मंत्र्यान या गोंयच्या मंत्र्यान या गोंयचे एमएलए जो बीजेपीक आहा तेणे हुचे चेडवाचेर हात घातलो जाल्यार हे कांयच करपा ना, because this is an example. प्रतिमा कुतिनोन तर भाजपाच्यो तिस्त्यो वादऱ्यो करून सोडल्यात. भाजपा आयज मेरेन हेच काम करत आयल्या अशें तिचें म्हणणें. आयकात प्रतिमान भाजपा फुडाऱ्यांक कशें उजरावन काडल्यात ते. स्मृती इराणी जी जे ड्रामाबाज आसा, ओपोजिशनात आशिल्ली तेन्ना नाटकां करताली, रस्त्यार पडटाली. आयज बायल आमचे वुमन रेसलर जावं ते विनेश फोगट, साक्षी मालिक, मागीर तो पुनिया, हेणी आयज आमचे नांव वर्ल्ड मॅपार हाडिल्लें आसा इन स्पोर्ट्स. असले समज जो ब्रिज भूषण आसा, हो बीजेपीचो जो मंत्री आसा, जो ऑलिम्पिकात हितूत is one of the chairman, is the chairman, I guess, and he was asking them favours: "I put you in this team, I will promote you." He was asking them, advances करतालो. आनी जेन्ना तांकां हें आसा, सेल्फ रिस्पेक्ट आसा म्हणून तेणी कंप्लेन केली ऑथॉरिटीन. कोणें कंप्लेन ती घेवना स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन. आमचो चीफ मिनिस्टरान सध्या रिसंटली म्हणल्या, आपूण पळयता पयली एफआयआर रजिस्टर कशी करनाका म्हणून. आज एक स्टेटमेंट काड मरे तुजो. थंयसर मोदी आसा पळय, थंयसर अजून रजिस्टर करून घेयना मरे. म्हाका इतलें वायट दिसता की एक एफआयआर रजिस्टर करपाक आनी ताका हाडपाक आनी तेचे चेअरमॅन चेअरपर्सना कडेन ताका काडपाक सगळें इतलो टायम, इतलो प्रोटेस्ट, इतले लोकांनी भायर सरता सरचें पडटा. आनी म्हाका दिसता की एक क्रिकेटर, फर्स्ट वर्ल्ड कप जिखलेले मनीस सुद्दां जी फूल टीम कपिल देव यांच्यांनी भायर सरून तांकां सपोर्ट केल्लो आसाच आनी तरी सर तुमी आयकना जाल्यार हो हिटलर मरे. हे आयज जे मोलेस्टेशन बिलेस्टेशन हे केसीस हेंचेर येता न्हू, कितें हेंकां आमच्या चेडवांक यूज करपाची संवय जाल्या. कित्याक सांग, ती आपली आवाज उठोवंक शकना. आनी आयज आवाज कोणी उठयला? International medalist, international athletes, international player, wrestlers, ती कितें तेंच्यांनी आवाज उठयला. आनी बीजेपी म्हणटा खंय काँग्रेसीन पॉलिटिक्स केल्या खंय, तांकां बसयल्यान खंय. लज दिसपाक जाय, लज दिसोंक जाय. आयज आमची बायलां तांकां सपोर्ट करिनात. कोणाची तरी चेडवां ती तुमच्याय चेडवांचेर येवंक शकता. कितें जाणा एका गोंयकारान भायर सरोन हेचो निशेध करपाक जाय. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, जवाहर बर्वे आनी निखील जल्मी.